Aon Dixon was Vice President, Small and Medium Hotel Owners Association. So the Tourism Department have today have invited us for inputs. And how tourism is season has been and what are the improvements. So आम्ही कितें दिला, small and medium hotel owners are basically Goan from 3 to 4 rooms till 10 to 15 rooms. And basically we are suffering because of Airbnb, we are suffering because there is a lot of people who are staying in unregistered in villas, flats, and they are not registered with anybody. Basically, we are paying the GST, we are taking all the permission, we are making sure the guests are registered and we have all the details of the guests. It is a matter of concern of security and safety. These are the people who are, we don't know, they are buying apartment in residential flats, apartments, and they are taking our business, and that's why we are suffering. And also the second thing we have said that during Let's Go is a tourism, Goa tourism to promote Goa, to take us on board, and so that we can get more booking, and people who come to small and medium hotels recommended, they will make sure we have the best Goan hospitality, because आमचं सगळं गोंयकार जे पडे धाकटी 4 रूम 3 रूम 8 रूम चलयता ते गोंयकार, and we have directly contact with the Goan, so the people will feel comfortable and guaranteed they will come back to us. आज डिरेक्टरान म्हाका दिसता सगळ्या स्टेक होल्डरांक मिटींग मागिल्ली आसा, विच इन्क्लूड्स सकाळच्यान A and B कॅटेगरी घेतली, दुसरी C and D कॅटेगरी हॉटेल्स सुद्धा घेतली. सेकंड हाफान शेकवाले, वॉटर स्पोर्ट्स वाले, फॉलोड विथ लास्ट मिटींग ऑफ म्हाका दिसता बाकीच्यांनी हांकां आपयल्ले आसा ट्रॅव्हल एजंट्सांक, जातूंतल्यान ओवरऑल इकोसिस्टम इम्पॅक्ट जो आता आम्ही पळयतात जानेवारी फेब्रुवारी मार्च वॉज अ क्वार्टर विच वॉज अ गुड क्वार्टर फॉर टुरिझम विच सरपास द फिगर्स ऑफ लास्ट क्वार्टर ऑफ 2024. सो जानेवारी फेब्रुवारी मार्च 2025 सरपास द फिगर्स ऑफ जानेवारी फेब्रुवारी मार्च 2024. एप्रिल जसो वर्सा प्रमाणे मातसो कमी आसता तो कमी आशिल्लो, पूण त्या टायमार आता जे बेलगामचो इश्यू 22 एप्रिलच्यान सुरू जालो तातूंतल्यान देर वर लॉट ऑफ इश्यूज विच वर कमिंग फ्रॉम द होटेल इंडस्ट्री वेरी अदर स्टेक होल्डर्स अबाउट द टुरिझम एंड द ट्रेड. सो एक आशिल्लें की एज वी टॉक विथ द चीफ मिनिस्टर ऑन द कॉन्क्लेव टू सेटल द इश्यूज ऑफ वॉट इज हॅम्परिंग टुरिझम एज अ इंडस्ट्री. जरी आम्ही टुरिझम रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता, इट्स अ कलेक्टिव्ह रिस्पॉन्सिबिलिटी. टॅक्सीचो इश्यू आसा, स्ट्रे कॅटलाचो इश्यू आसा, कुत्र्यांचो इश्यू आसा, गार्बेजीचो इश्यू आसा, बाकीचे असले कितलेशेच इश्यूज जे नोटेड झाल्या थ्रू वेरियस स्टेक होल्डर्स विल बी अ पार्ट ऑफ द डिस्कशन टेकन बाय द चीफ मिनिस्टर. टुडेज मीटिंग्स हॅव बीन व्हेरी क्लिअरली कॉल्ड फॉर की द इंडस्ट्री नेक्स्ट 3 ते 4 महिने इन द प्रेझेंट सिच्युएशन कसो टुरिझम पळयता, ते टुरिझम पळयता आसतना आमचो रोल कितें आसपा जाय, ते आपल्याक स्वता मार्केटिंग करपाक कशें करूंक शकता. कित्याक खुबशे डॉमेस्टीक टुरिस्टान टुरिझमांतल्यान ट्रॅव्हलिंग प्लॅन्स कॅन्सल केल्ले आसा. आमचे इंडियनांनी कॅन्सल केल्ले आसा गोईंग टू इंटरनॅशनल डेस्टिनेशन्स ऑर ट्रॅव्हलिंग विदीन द कंट्री. सिमिलरली भायले जे लोक इंटरनॅशनल येताले तांचे थोडे प्लॅन्स कॅन्सलेशन जे जाले तातूंतल्यान वॉट वी नीडेड टू डू. सो फर्स्ट मॉर्निंग वी हॅव हेड विथ द अलायन्स पार्टनर्स इन द A and B कॅटेगरी 5 and 4 स्टार कॅटेगरी हॉटेल्स तांचे समजून घेतले. आता ताज्या मागीर C and D कॅटेगरी म्हणजे गेस्ट हाऊस, विलास, बाकीचे तांचे समजून घेतले. आता दनपारां वॉटर स्पोर्ट्स वाल्यांची, मागीर शेक वाल्यांची आनी मागीर टूर्स अँड ट्रॅव्हल्स. सो वी नीड अ कॉन्सोलिडेटेड प्लॅन टू अंडरस्टँड वॉट वी नीड टू डू in this type of things to ensure that the economy runs and the employment continues. शेवटी tourism हे main stay जाता for particularly this type of topics. A consolidated report घेऊन other than the issues of the conclave व मुख्यमंत्र्याकडे उलोवन खंय स्कीम जाय, कोणाक कितें सपोर्ट जाय, नाल्यार कितें करपाक जाय, हे थोडे विशयाचेर उलोवन we will find a way ahead, keeping in mind the sentiments of the country and the economics of the state. We will have to find a balancing where we are able to look at tourism, how we can look at tourism, along with the stakeholders collaborating with them. तांच्या बरोबर रावन मार्ग कसो काडप आनी फुडें कशें वचप ह्या विचाराच्या दाराचेर खातीर आज मिटींग मागिल्ली आसा. बाय इवनिंग वी वील हॅव दीस ऑल इनपुट्स कमिंग इन विच कॉन्सोलिडेट करून आमी त्या प्रमाणे तो प्लॅन जंय तांकां सपोर्ट जाय शेवटी सरकार फॅसिलिटेट. वी कॅनॉट कम इन द बिझनेस. फॉर एक्झाम्पल A आणि B कॅटेगरी आता टायम फॉर करेक्शन 5 स्टार हॉटेल जे रेट्स लायता हेज बीन अ कंप्लेन फ्रॉम द इंडस्ट्री. विकता तेन्ना कोण उलयना,
प्रॉब्लेम जालो की सरकारा कडेन पळयतात सो ताज्या खातीर करेक्शनाकूय हो टायम आसा हो आमी इंडस्ट्री कडेन मांडिल्लें आसा की करेक्शन करतले हो टायम तुमचो तुम्ही आज समज कंपेअर करतले वाय टुरिस्ट आर बीइंग लॉस्ट इंटरनॅशनली ऑर फ्रॉम डोमेस्टिक एरियाज टू इंटरनॅशनल डेस्टिनेशन्स which are coming with very competitive pricing, which include the airlines and which include the hotels. The hotels also need to do this correction mode for an all-round tourism sale happening throughout the state, throughout the year. And it is not related to November, December and year. As monsoon जावं बाकीचे जावं there are various ways which we can promote tourism. आणि ताज्या खातीर म्हाका दिसता आज आमी कॉन्सोलिडेटेड एक दिसाचे आमी एक पयले हे घेतिल्ले आसा which we will do that particular thing and ensure that things are moving in the right direction. एक चॅलेंज कॉमन कंटिन्युअस आयिल्ली आसा इज अपार्टमेंट जे ओटीए प्लॅटफॉर्माचेर आसा आर बिकमिंग थ्रेट टू द CNT कॅटेगरी हॉटेल्स फॉर देअर पर्टिक्युलर सेल सो वी आर लुकिंग एट द इन्व्हेंटरी ऑफ CNT कॅटेगरी बायफर्गेटिंग देम इनटू दिस गेटेड विलाज अपार्टमेंट्स बाकीचे अँड ट्राय टू री-लुक एट दॅट पर्टिक्युलर एरिया की सगळे ऍक्टिव्हिटी टुरिझमाक ज्यो दिल्ल्यो आसात थंय खंय परत रिविजीट करची पडटा काय टू एन्श्युअर जे आमचे गोंयकार जे आमचे पयलींच्यान ट्रेडिशनल धंदे चलयता तांकां समज खंय इश्यू जाता जाल्यार तो पळोवपाक सो अलॉंग विथ TTAG एंड द स्टेक होल्डर्स वी आर कॉन्टेम्पलेटिंग इश्यूज विच आर इन दॅट पर्टिक्युलर पार्ट एट द सेम टायम वी हॅव रिक्वेस्टेड CNT कॅटेगरी हॉटेल्स की आता टायम आयला गेस्ट हाऊसेस बाकीच्या की दे हॅव टू अपग्रेड देअर फॅसिलिटीज कॉम्पिटिशन येतकर तूं थंयच रावन विकना म्हणून सांगूंक शकना वी हॅव टू मूव आणि ताजे खातीर इम्प्रुवमेंट इन दीस कॅटेगरीज इम्प्रुवमेंट इन दीस इन्फ्रास्ट्रक्चर इन सर्टन लेवल्स हॅव टू हॅपन आणि ताजे खातीर हे थोडे विशय आमी आज सकाळचे चर्चे काढल्या थ्रू आउट द डे द मीटिंग्स विल हॅपन बाय इवनिंग मे बी वी विल बी एबल टू गिव्ह अ ओवरऑल ब्रीफ ऑन द इश्यूज विच हॅव बीन डिस्कस्ड कीपिंग इन माइंड द पहलगाम इश्यू अँड अहेड द प्लॅन्स अहेड कीपिंग इन माइंड टिल सप्टेंबर तरी आमी टुरिझम भरपाक कितें करपाक जाय ते एक समजून घेतलें There was one lady who came from Benawali who owns a guest house. She was very happy that the festivals also are curating a lot of things which are allowing a lot of self-employment opportunities and inclusivity जाता. ह्यो एक inputs आयतकर आमकांय बरें दिसता की बाबा whether we need to get more inputs like this to do it. सो जी स्पिरिट ऑफ गोवा फेस्टिवल कोलवा जाल्ली तातूंत तांणी पार्टिसिपेट केल्ले तांकां थंय कशें जालें तांकां हाव दे फावंड इट गूड and how they found it good for business in terms of the stall they had and maybe from the guest house point of view. So थोडे इनपुट जशें मेळटा आमकां इम्प्रोवायज करूंक मेळटा and we are in a continuous mode of learning and changing things which for the betterment of the industry collaboratively. जे विशय मुख्यमंत्र्या कडेन घेवंक जाय ते मुख्यमंत्र्या कडेन घेवन ताजे तोडगे काडटले म्हणून आयच्या दिसाक आमी हो विशय दवरल्या सानवाळ तुमकां सारको एडिशनल जाल्यार ब्रीफ दिता जे हॉटेल इंडस्ट्री आहा पळय तेंच्या खातीर कॅपिंग प्रायस कॅपिंग सरकार मदीं पडूंक शकना आमी A and B कॅटेगरी व्हेरी क्लियरली सांगला की गव्हर्नमेंट कॅनॉट कम अँड स्टॉप पूण तुमची 80% ऑक्युपन्सी आसता तेन्ना तुमी खंयच दिश्टी पडना आनी ती ड्रॉप जाली की सरकाराक पोट दाखय तशें जायना म्हणून तुम्ही स्वता बसात आणि करेक्शन मोड घेयात तांच्या भितर तुमकां मिटींग घेवपाक लायिल्ली आसा तांकां which they are supposed to sit and discuss internally how it is, packages कशे करतले, कितें करतले, मायस टुरिझम, सोलो ट्रॅव्हलिंग, ते जेन झी आणि जेन अल्फा म्हणजे भुरगीं जी भोंवतात, these are pockets which can be a low hanging for them to look at monsoon tourism. हे थोडे आयडियाज तांकां दिल्ले आसा. सो ताजे तरी ब्रेनस्टॉर्मिंग करून आमचे कडेन परत यात बाय नेक्स्ट वीक हे तांकां सांगिल्लें आसा. सो वी आर कॅटर टू द मार्केट which already is there. Only we need to see how it is. आमी पयर ATMाक गेल्ले दुबय. Then when we marketed ourselves for monsoon tourism, we got a good response. We are following up through our channels, but we need the industry to collaborate. So from the airlines to the hotels is what we have asked them to move in. So एक टॉपिक्स उरलेले जे आसा ते आता त्या दिसांनी म्हाका दिसता ऑन अ शॉर्ट हॉल चड व्हडलो प्लॅन न करता फटाफट कितें अर्जंटली जावंक शकता ताजेर भर घालतले and find a way and solution to that. इंडो पाक वॉर आणि कशे 32 जे एअर स्टेशन्स बंद उरलेले एअरपोर्टाचो तेजे खातीर गोंयान कितें इफेक्ट जाला टुरिझमाक? The overall impact has been quite. It is an issue of nationalism. सध्या जे चल्ला सीज फायर जावनूय नाल्यार पयलीं इज अ इश्यू which the tourist himself starts thinking twice before traveling. सो आता आज एअरपोर्टूय थोडे ओपन जाले. तूं बंद जाले म्हणटा तशें आज म्हाका मेसेज आयिल्ल्या प्रमाणे एअरपोर्टूय ओपन जाले. हे सिच्युएशन सारखे स्टेबिलायज जावपाक थोडे दीस लागतलेच पूण टुरिस्टांक सध्या हे थोड्या दिसांक एक बॅक सीट घेतला ऑन देट ट्रॅव्हल प्लॅन्स ऑर आर रिविजिटींग दॅट ट्रॅव्हल प्लॅन्स पूण जसो सीज फायर जाला आज नाल्यार फाल्यां दिस थिंग्स वील स्टार्ट मुव्हिंग त्याच टायमार न रावता आतांच कशें तूं प्लॅन करूंक शकता
हाज्या खातीर आमी तांचे कडेन डिस्कस करता कित्याक जे प्लॅनिंग आशिल्ले ते खुबशे कॅन्सलेशन जाले. A property, if you take a 5-star which had a 80% occupancy, dropped to 20% in the last 8 days. So cancellation जाली. जातना आता फुडें कितें करपाचें हे विचार करपाक जाय कित्याक जशें सीजफायर जावन बाकीच्यो जाल्यो people will start moving now. You have to start tuning the industry back. ना जाल्यार गव्हर्नमेंट आनी हे इंडस्ट्री समज कॉलॉबरेट करना जाल्यार जो आमचो गोंयकार आसा तो व्यवसाय करता तो खंयच्याय कॅटेगरीचो जावं खंयच्याय स्टेक होल्डर जावं he will start suffering and feeling the pain. So we are taking one step ahead to be with them and ensure that the things move. So whether it is a festival, whether it is a support to them, whether it is in terms of other things, whatever they have taken up, we have told them to immediately आयच्या आज A and B category, C and D category चांगला represent through your associations आमकां दियात. We will immediately take up these issues which are low hanging and start finding solutions to that. Rohan sir, are you happy with the way the tourism is going on right now? Let us not be talking about happy and happiness. Happiness index is to be from the last person in the industry. ताजेर तोंडार स्माइल तेन्ना आमचे तोंडार स्माइल. Tourism is not about we are facilitators परत सांगता. But we need the industries to see that independently they are supporting themselves so that the economy runs well and the employment also has no concerns. कित्याक शेवटी आमचे लोक एम्प्लॉयमेंटाचेर आनी इकॉनॉमीचेर वर्ड पर्यंत टुरिजमाचेर डिपेंडंट आसा आनी ताचे खातीर आमी अर्द्या वाटेर तांकां दवरले नाल्यार आतले अशें जावंक शकना. ताका मुख्यमंत्री त्या विचाराचो आसा, हांवूय त्या विचाराचो आसा. चॅलेंजीस जे आसा तो टॅक्सीचो जावं गार्बेज जावं ते आमी वेगळे हँडल करताच. आयच्या सिच्युएशनान जे इश्यूज आसा ते कशे टॅकल करपाक आनी सपोर्ट करपाक जाय त्या विशयांचेरूच आज मिटींग आसा. सो टुरिजम कितें आसा, द बेस्ट टुरिजम इज द गुड टुरिजम आनी द गुड टुरिजम इज when everything is full and running well. Everything has a thing and right now we have the sentiments of the people. So तुम्ही मेन्शन केलं की monsoon tourism. So can you elaborate some areas for? गोंयचो पावस आनी गोंयचे मॉन्सून्स आनी गोंयचे इंदरलँड आनी गोवा बियॉन्ड बीचीस जे आमी उलयता हे केन्ना आमी टुरिजमाक त्या तरेन व्हरूंकूच ना जे आमी एक्सप्लोर करूंक शकतात. मिडल इस्टान जेन्ना गरमी आसता दे गो टू द विंटर एरियाज. पूण अरब नाल्यार अमिरातीज जे आसात तांकां दे आर हाय स्पेंडर्स. तांकां फॅसिलिटीज जे जाय पडटा वेदर इट्स लक्झरी होटेल्स अदर थिंग्स ऑल अवेलेबल इन गोवा. There are many segments like this which can contribute to the economy in the monsoons. MICE tourism can happen during monsoons, whether it is a convention or a conference. So a lot of things need to be promoted in the right manner by the industries, for which we are sitting together and saying as we promote through events and things, let us work together. कित्याक बरें आसतना कोण पार्टिसिपेट जायना आनी एक्झिबिटर्स कमी जाता आनी कमी जालें की मागीर सरकाराचेर बोट येता. सो सरकार हांगा फॅसिलिटेट जेन्ना आसा इट इज आवर पार्ट टू preempt issues which we can foresee so that the industry works and does things in the interest of the state, again back for the two E's of economy and employment.